देवळा वचून येयली आमी थंय। तर आता आमी भायर सरल्या काली वचपा। तर पर 16 तारखेक कालो जालो तर आमकां वचपा मेळना आनी आमकां वचपा मेळनाले बीन, त्या खातीर आमी गेलना। तर आता आमी थंय काली वयतात, तशें देवा दर्शन घेवया म्हणल्यार आनी वायनो धरप जातलें अशें म्हणटकीर आयज आमी वचपा भायर सरल्या पळय। तर मेळटा तुमकां हांव मागीर श्रीकलनाथा देवळा कडेन। दोन्ही वाटेच्यान सारक्यो काजू आसा आनी सगळे हांगा काजूचेच सगळी झाडां। तर हांव खूब दिसांनी येयला। तर तुम्ही पळोवंक शकता चेंज म्हळ्यार कित्याक पयलीं मातसो बारीक आशिल्लो रोड, आज सारको व्हडलो केला आनी सारको स्मूथ बेस्ट केला रोड। पयलीं खडबडीत आशिल्लो। तर आता आमी पळय सारवड्या पावली। तर आता आमी हांगा सारवड्या पावली आनी हांगा आज्या देवूळ आसा पळय हांगा। तर आता आमी हांगसर पांय पडटात आनी आमी केन्ना अशी येयली म्हणटकीर हांगा पांय पडले शिवाय फुडें। तर पयलीं हांगा दर्शन घेतात आनी मागीर वयतात। उरले तर आता आमकां मातसो टायम जालो कित्याक म्हणल्यार आमगेल्या थंय बी देवळान गेली न्हू आनी आता आमी हांगसर दर्शन घेवपा रावली पळय आनी आता श्रीकलनाथा देवळां वयतली। आनी देवळां म्हणल्यार आतां टायम जालो म्हणटकीर बीन आमी फास्ट करतात कित्याक म्हणल्यार थंय 12 म्हणल्यार भट आसता, त्या खातीर मातशी गडबड करतात। तर आमचे आनी स्ट्रेट जर गेले जाल्यार रेल्वे स्टेशन मेळटा। रोड गेलो तो रेल्वे स्टेशना कडेन आनी ही आमकां ही मातशी शॉर्टकट कुलकुंच्यान वचपाचें देवळा कडेन वयता जाल्यार। भटकाचो मेळ्ळा आमकां। तर आता आमी आईगेर वचपा वयता।
चा पिता हांगा आनी मागीर ताका भाऊक मातसो गडबड बाई स्कुलाक घेवन वचपा जाय म्हणून तो घेयना बी नाका तरी पळय ही भावानी पेर काडून दिल्या तर आता आमी पळय दुसरी भावागेर वयता आनी आतां त्या भावागेर गेले तेन्ना जात्रेक खाजी बी तेणें दिली आमकां आनी मामा तेंकाय बी दी म्हणून दिला तर तो सारको बिजी आशिल्लो म्हळ्यार आतां बाये पावपाक भायर सरतालो तो त्या खातीर चड वेळ आनी थंय बसोना तर आतां आमी पळय दुसरी भावागेर वयता तर हे पळय आतां लोक पळय शेतां काम करतात चालू जाला शेत रोयतली हांगा आनी आमगेले बी आसा भावाले हांगा तो शेतां गेलो थंय कितें कामेरी आसा अशें म्हणून तेंका पळोवपाक गेला तर आता पळय शेता कडेन येयला आमी तर भाव बीन पळय शेता कडेन आसा ताका खबर ना आमी येयल्या ती भाव काम करता लांबची लांब असते शेत पळय भाव करता तर तेगे मेरी करपाक काम चालू आसा पळय अरे मे हा कसो आहा बय हो पाट ताका आमी पाट म्हणटात हांगच्यान सारखे न्हंयचे उदक येता पंपान सोडटात शेताक तर आतां आमी पळयलें ना हांगचो भाऊ कसो सारको बिजी आसा आनी आतां आमकां सांग्यार बी वचो जाय आनी टायम जालो तर आतां आमी वचपाक वयतात आनी मागीर पळोवया मामागेर थंय शूट करपाक मेळ्ळें जाल्यार करता कित्याक टायम जालो बरो जायना न्हू अशें म्हणटकीर आमी आतां वचपाक वयता तर ही पळय आमगेली आई घरा कडली शेजारी आनी तिका मामी म्हणटात आनी विदेश म्हणटा गेली मम्मी पयली तर पळय आतां तिणें हळदी कुकूम लायलो म्हाका दिल्या आनी आतां हे बाय येता धांवट येता यो सोकाय यो बाय तर हे पळय आमगे सुनंद बाय हाय हाय कशें आसा हांव बरें आसा तूं बरें आसा गट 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 आगो येवन भायल्या भायर म्हणून वयता कोणीच ना ना कपला पूण लावपा जाय न्हू गो हय त्या खातीर पळयला स्पेशल एक मिनिट साडी पण काय बरं न्हेसता अशें अकस्मात न्ही गे येवन गेलो तर हे पळय मामीन म्हाका हे पळय लाडू दिल्या बायेन सुनंद बायेन हे पळय तर हे लाडू काल्याचे तर ही पळय आमी आतां मामागेर पावली आता फक्त ती खाजी दितली आनी हांव बेगीन भायर सरतलें कित्याक आमकां टायम जालो ऑलरेडी त्या भावान खाजी दिली न्हू ते दिता आनी भायर सरता